Boas festas de Natal, meus amigos. Eu sou Antus Bragança. Que Deus abençoe você e sua família. Hi friends, I'm Antus Braganza. हांव काळजांतल्यान सगल्यांक तुमकां खुशाल बरीत नातालां आवडटा आनी आमच्या मिनीन जेजून सगल्यांचेर तुमचेर बेसांव घालचें हीच म्हजी मागणी. आतां हे पावटीचें आमचें जें क्रिसमस जावन आसा ह्या वर्सा सामकें फ्लॉप जालां. कित्याक तें तुमकां हांव सांगता. आनी फुडल्या वर्सा आमकां गोंयांत क्रिसमस करूंक मेवत वो ना मेवत तेंय हांव तुमकां सांगूंक शकना. आयकात तर. कित्याक पळय, क्रिसमस पयलीं कशें जातालें आमच्या भुरगेपणार तें आतां पासून क्रिसमस म्हणजे सारकें ग्रँड सारकें एका म्हयन्या आदीं स्टार्ट जातालें सगळें करपाक. जशें 1 डिसेंबराची लागली तारीख 1 डिसेंबर पयलीं आमच्या घरांनी सुरवात जाताली नेवरे वडे मांडारे पिनाग्र दोस सगळें करपाक. 1 डिसेंबराक सावन स्टार्ट जातालें. मागीर दुसरे आमचे गांवचे भुरगे तरणाटे बा तशे जाणटे पासून गांवांनी वाड्यांनी गोठे कोत्ताले क्रिसमस क्रीप. तोरे सारके ग्रँड कोत्ताले सारकें आर्टिफिशियल सगळें करून आत हालयता आनी धांवता आनी आजी येता वयता अशें पळोवपाक इतलें बरें दिसतालें तेन्ना. इवन लास्ट इयर पासून एक क्रिसमस क्रीप कोत्ताले आनी तांकां प्रायजूय मेवल्या. खूब जाणांक आमच्या भुरग्यांक वाडयले प्रायजूय मेवल्या. पूण ह्या वर्सा सामको म्हाका सरप्रायज जेन्ना हांवें पळयलें ह्या वर्सा कांयच ना, क्रिबूय ना, दुसरें आमचें सेरेनेडूय ना, कितेंच ना. खूब दूख दिसता पळयल्यार. देर इज रिजन फॉर दॅट. कितें तें आयका. आतां सदांच आमी कितें जातालें पळय क्रिसमसाक भायले ट्युरिस्ट येताले इंडियेचेच न्हू, फॉरेन ट्युरिस्टूय येताले, इंडियेचेय ट्युरिस्ट येताले. क्रिसमस आनी न्यू इयर म्हण सारकें ग्रँड जातालें हिंगा पयलेंचसून. आनी ते ट्युरिस्ट येताले फॉर एक्झाम्पल इंडियन ट्युरिस्ट पासून येताले आनी ते मिडनायट मास जाले म्हणटकच डान्स आसतालो, डान्साक वयताले. कितलेय म्हारग तिकेट काडून ते डान्साक वयताले. ते नाचोंक नको आहले कित्याक आमचे डान्स ते कंप्लीट डिफरंट न्हू. आमचे डान्स कशे चेडवाक धरून अशे वॉल्स सारके वॉल्स ताका स्टेप्स आहा सारके कुंपासार नाचप आमचे अशे धरून चेडवाक. पूण तेंचे डान्स कसले, तेंचे डान्स चेडू हालतोडी चेडो पलतोडी तशें अशें धरून भरून आमचे भाशेन ती डान्स करना. हे आमचे गोवन कल्चर, गोवन परंपरा. अशी आमी एक चेडवाक धरून डान्स करप ती गोवन परंपरा ती. पूण ते हे डान्स करूंक नको आहले ट्युरिस्ट, इंडियन ट्युरिस्ट चडशे. आनी पूण ताका एक मजा येताली. कितलेय म्हारग तिकेटी काडून ते येताले आनी आपूण मदेंच चेडवाक घेवन घुसताले. आनी आमचे पळय गोंयकार नाचता न्हू तेंच्या फाटल्यान कशेंय घुसताले. ताका कुंपास ना कांय ना. ताका कितें आहा कुंपास आहा न्हू सो सारको नाचोंक ते कुंपास ना तांकां. ते नको न्हू बाबडे कितें करताले. पूण आमचे लोक नाचता तेंच्या मदें चेडवांक घेवन घुंवताले आनी ते एन्जॉय करताले. तशेंच क्रिसमस मिडनायट जालें म्हणटकच मागीर भोंवत आसताले सगळ्या बिचांचेर वा. आनी 31st जालें म्हणटकच 31st नायट बॉल जातालो तसो डान्स वा. नेक्स्ट डे ते मागीर फर्स्टार वा सेकेंडार वयताले आपल्या घरा. तशेंच फॉरेन ट्युरिस्टूय येताले. पूण हे पावटी म्हाका व्हडलो सरप्रायज एक सिंगल मनीस पासून ना. आतां कितें जातालें पळया पयलें आमचें आतां मिरामार क्रिसमस नायट 24 डिसेंबर मिरामार सारकें फूल आसतालें. कंप्लीट ट्युरिस्ट आसताले. वर्ल्डाचे फॉरेन ट्युरिस्ट आमचे इंडियन ट्युरिस्ट सारकें भरलेले आसताले. पळयतले ह्या वर्सा एक मूस पासून दिसती पडना. पळयलां तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळया मिरामार बीच. एक मनीस दिसता तुमकां ना. पळया फाटल्यान मिरामार बीचार कोणूच ना. बरें दुसरें आमी कितें करताले सदांच आमी फॅमिली सगळी तालिगांव चर्चीन मिसाक वयताली. हे पावट तालिगांव मीस जाल्या उपरांत आमी सगळ्याक भोंवताले क्रिसमस क्रीप पळोवपाक. आख्खी रात सकाळची 6 वरां पासून सगळे आमचे नेबरींग विलेजीस आहा न्हू मेर्से सांताक्रूज बांबोली दुसरे पेंजीम माला दोनापावला आल्तिनो सगळ्याक भोंवन सकाळचे 6 मागीर घरा वचप
आनी बरें एन्जॉयमेंट आसतालें क्रिसमस क्रीब आनी थोडे सेरेनाडूय करून भोंवताले भुरगे बा. पूण ह्या वर्सा म्हाका सामको बिगस्ट सरप्रायज जेन्ना इगर्जेन मीस जालें तालिगांव. पयलें आमी मिरामार गेलीं पळोवपाक. मिरामार एक जितो मूस ना. पळयला तुवें? एक जितो मूस ना पळया फाटल्यान. ओके, मागीर मिरामार सावन क्रिसमस क्रीब पळोवपाक आमी माला सायडीन ते सायडीन गेले. टीबी हॉस्पिटल बा ते सायडीच्यान. थंय खूब लोक क्रीब कोत्ताले पयले. त्या रस्त्याक कोत्ताले. हे फावट क्रीब ना थंय. तेजे मातशे फुडें वचोन ते सान फ्रांसिसाची कॉपेल आहा. ते हॉटेल 4 पिलराच्या पयलीं ते जंक्शनाचेर सान फ्रांसीस शावेराचे कॉपेल ते. त्या कॉपेला फुडल्यान एक व्हडलो स्पेस आसा. थिंगा वर्साच्या वर्सा व्हडलो क्रिसमस क्रीब कोत्ताले. सगळे आमचे ते मळ्यांतले भुरगे एकठांय जावन सारके एका वर्सा ते आर्टिफिशियल कोत्ताले. सारके मनीस सारके फुल्ली ऑटोमॅटीक केल्ले एका वर्सा. आनी वर्साच्या वर्सा ते सारके बेस्ट क्रीब कोत्ताले. आनी हे फावट आनी तशेंच क्रिसमसूच न्हू, दिवाळेक पासून ते इतले नेटयताले. क्रिसमसाक क्रीब कोत्ताले, दिवाळेक ते दुसरे दुसरे देखावे दाखयताले. गेल्या वर्सा तेणी आतां फाटले दिवाळेक तेणी कितें दाखयलें, एक व्हडलो आकाश दिवो दाखयलो आनी आमचे भगवान रामाचें सगळें हें दाखयलें थिंगा दाखयलें तेणी हें करून. पूण आतां ह्या वर्सा आमच्या क्रिसमसाक कितेंच ना. तो आमी तेका एक थिंगासरलोच कोण लोकलाक विचारलें, बाबा कित्याक रे हिंगा क्रिसमस क्रीब कित्याक करूंक ना. तो कितें सांगता तो लोकल, हिंगा खूंय कोणें एक हॉटेल घातलां. आतां हांव नोको तो हॉटेल घातला तो गोंयकार वो भायलो म्हणून. म्हाका दिसता तो भायलो आसतलो. तेणें खूंय तो व्हडलो बोर्ड घातला थिंगा ते जंक्शन ज्या जाग्यार पळय ते क्रिसमस क्रीब कोत्ताले ती व्हडलो बोर्ड घातला आपणाचो एडवर्टायजमेंट हॉटेलाचो. आनी तेका लायट घातल्या, लायट कनेक्शन बा दिलां. हांवें पळयलां वचोन, दाखयता तुमकां. लायट घेतल्या थिंगा लायटीचो मिटर बा आहा. हांव नोको टेम्पररी घातला जाल्यार मिटर बा आहा त्या बोर्डाचेर आनी ती लायट पेटयता तो. आतां त्या मनशाच्या बिजनेसाच्या एडवर्टायजाक लागून वो आतां तो आमकां हें करूंक दिना खूंय तेंकां क्रिसमस क्रीब दिना खूंय. पूण हांव कितें म्हणटा, आमची परंपराची कितल्या वर्सांची मरे हें कोत्ता. तूं काल पयर येतलो थिंगा हॉटेल घालतलो वो हांव घालतलो, तूं चलोवंक घेतलां तें हांव तुमकां सांगूंक नोको. म्हाका दिसना तो गोंयकार म्हणून. जरूय तो गोंयकार जाल्लो जाल्यार ते एलाव कोत्तलो आसलो गोंयकारांक. कित्याक आमची गोंयकारांची परंपरा न्हू. वर्साच्या वर्सा इतलीं वर्सां ते मळ्यांतले भुरगे करता थंय. आनी ताणें आपणाच्या हॉटेलाचो एडवर्टायज करूंक तो बोर्ड घातला, देखून तो क्रिसमस क्रीब करूंक दिना अशें म्हणून म्हाका तो एक लोकल सांगतालो. आतां हे आमचे सगळे मळ्यांतले भुरगे अशें सारके चड हुशार ते सगळे एकठांय जावन ताका वचून विचारूंक जाय न्हू, बाबा हे आमचे पारंपारीक थोडे दीस 1 वीक आमी कोत्ता ते, मागीर घाल तुजो बोट थिंगा. हें रॉंग न्हू. दिसान दिसान कितें उरलां, दिसान दीस अशें काबार जायत वयतले. देखून तुमकां सांगता हांव. दुसरें तेजे उपरांत मागीर आमी सांताक्रूज गेलीं, फुटबॉल ग्रावंड थिंगा भितर सगल्याक पयलें. थिंगाय पासून क्रीब ना. वर्साच्या वर्सा थिंगा बरें भितरल्या वतान ते क्रीब कोत्ताले. ह्या वर्सा ना. आनी बरी हें दाखयतालीं जानवरां बा कोत्तालीं हें करून लायटी घालून चाकाचाक. तें तितलें व्हडलें ना कांयच. मागीर आमी मेर्शे गेलीं. मेर्शे हायवेसान नियाजा कडच्यान एंट्री जाता मेर्शे न्हू. थंय तोयाच्या वयर एंट्रन्साक रायट सायडीन वर्साच्या वर्सा ते सगळे भुरगे मोलोकायले एकठांय जावन थंय क्रिसमस क्रीब कोत्ताले. एवरी इयर बेस्ट क्रिसमस क्रीब. आनी हांव तेजे म्हाका तेजो फोटो आहा, हांव तुमकां थोडे दाखयता तुमकां लास्ट इयराचे. आनी हांव वचोन एवरी इयर हांव वचोन ते सगळे क्रिबाचो व्हिडियो करून तुमकां दाखयतालो एवरी क्रिसमसाक. तो हे पावट हांव कितें दाखोवं तुमकां, कितें दाखोवं. तुंय क्रिसमस क्रीब ना. कित्याक तुंय हाडून कोणें सगळे मायग्रंटांनी शॉपांक घातल्या त्या जाग्याचेर. आतां कोणाचें परमिशन तें हांव तुका नोको सांगपाक. तुंय शॉपांक घातल्या. दुसरें कितें इस्क्रेपशें हाडून उडयलां आनी तो जागो ज्या जाग्यार पळय क्रिसमस क्रीब कोत्ताले तो ब्लॉक करून उडयला. तुंय ना. खूब दूख दिसता रे. हांव गेल्या वर्साची तुमकां मातशी झलक दाखयता. आनी कितें दाखोवं. बरें, मागीर फुडें गेले आमी. फुडें पंचायतीच्या सायडीन भितर ते सायडीन सगळे पळयत जाल्यार क्रिसमस कोत्ताले थिंगा. बरें कोत्ताले, धाकटे घरांनी वचून कोत्ताले. पूण ना हे पावट तितले. मागीर आमी वाडये गेले. मेर्सेस वाडी आगुस्तीचें कॉपेल आहा, आगुस्तीचें कॉपेल म्हणून. तेच्या फुडल्यान
सदांच ते वाडयेकार भुरगे सगळे एकठांय जावन बरो व्हडलो क्रीप करताले. इवन ते आर्टिफिशलूय करताले एक एक फावट. पूण ह्या वर्सा तोय क्रीप ना, तोय ना. एक पासून क्रीप पयलींचे भशेन ना. मागीर फुडें वचोन ते तेंबायल्यान सरोन पत्ते सरोन आमी पेंजी, मालतिनो आनी दुसरे दोना पावला सगल्याक वचोन पळय जाल्यार पयलींचे भशेन ते क्रिपूच ना. आनी ह्या फुडें आमकां दिसना लोक क्रीप करतले म्हणून. आतां ह्या फुडें आमचे क्रिसमस गोंयांत जातले वो ना तें प्रॉब्लेम. कित्याक तें सांगता. आतां फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां न्हू ते आतां येता रिसेंटली पयर न्यूजान दाखयलां पळय तुमकां एक धाकटुली झलक दाखयता. ते आमच्यो बायलो ते एका आमच्या इंडियेच्याच गांवांत ते आमच्यो बायलो क्रिसमस ते न्हेसोन तांबडी कॅपां घालून क्रिसमस कॅरल सिंगींग करताले रस्त्याल्यान. ते येयले लोक ते भाजंगडा लोक कोण ते आनी तांकां स्टॉप केले, तांकां मारूंक लागले. ते तुमच्या हांगा चलना म्हणून, तुमच्या घरांनी वचून करा, रस्त्याचेर करूंक जायना. इंडिया इज ओन्ली फॉर हिंदूज अशें म्हणून लागले. क्रिस्तांवांचे हिंगासर कॅथलिकांचे हिंगा करूंक जायना, एलाव ना अशें म्हणूंक लागले. आतां ह्यो शॉकिंग न्यूज नाजाल्यार तुवें पळया. तशेंच आनी एक दाखयता तुमकां झलक. क्रिसमस क्रीप केलोलो ते कशें त्या मनशांनी येवन क्रिसमस क्रीप तो मोडून तेजे पाड घातला पळय. आनी तांकां पुलिसूय कांय करना न्हू म्हूण गव्हर्मेंटूय काम तेंचेर एक्शन घेयना. आतां इंडिया जेन्ना स्वतंत्र जालेलें न्हू तेन्ना आमचें संविधान कितें म्हणून बरयलेलें आहा, डॉक्टर आंबेडकरान बरयलेलें. तेणें बरें चिंतून बरयलेलें तें सारकें. कितें इंडिया इज अ कंट्री मिक्स रिलिजनाची कंट्री म्हणून मिक्स सगळे हिंदू, मुस्लीम, कॅथलीक, गुजराती, दुसरे सीख सगळे रिलिजन एकठांय जावन एक इंडिया अशें म्हणून ही कंट्री तें संविधानान बरयलां. आतां हे पळय मनीस ते वचोन सगळे कॅथलिकांचे मोडटा पडटा, तेणी हें संविधान वाचूंक ना काय ना. देर इज वन रिजन. कित्याक ते अनपड गवार तांकां हांव नको तांकां तें वाचूंक येता वा कितें म्हणटा तें. जरूय ते तांकां तें संविधान वाचूंक गोमलेलें न्हू जाल्यार तें अशें करचें नासलें. पूण एक्चुअली हें सगळें करता तें आमच्या संविधानाच्या आड न्हू. तुमकां दिसना संविधानाच्या आड न्हू. जे आंबेडकरान इंडिया स्वतंत्र जालें तेन्ना संविधान पळय बरयलेलें सगळ्या रिलिजन एकवटान हें करचें म्हणून आनी कोणाच्याच रिलिजनाचेर एगेन्स्ट वयचें न्हू म्हणून. आतां हे वचून कितें करता तुमी पळयलां पळय. तो क्रिसमस क्रीप तोडून भायर मारलो, क्रिसमस फादर केलोलो तेकाय फोडून उडयलो आनी ते बायलांक धमकी दिली. आनी एक कोण बायल मनीस येता चर्चीन कोणाक बायलांक मारता मुठीनी. कितें उरलां आनीक. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलेलें एके इगोर्जेन वयर चडोन कोण तो फुरसाचेर तेणें आपणाचे रिलिजनाचें कितें लायलेलें. हें सारकें न्हू. आरे तुमी तुमचो रिलिजन करा, दुसरे जातीचें करून दी. इंडिया इज अ मिक्स रिलिजन कंट्री. हें कित्याक समजना कित्याक देर इज रिजन. हे कोण करता. वद्दे तकलेचे मनीस करता. शाणे मनीस करना. जे पळय शिकप ना भोटे पळया ते करता. कित्याक सांगता. हे आमचे इंडियेचे पळय व्हडले व्हडले मनीस पळय आहा न्हू पयशेकार. तशेंच आमचे व्हडले व्हडले सेंट्रल मिनिस्टर्स आहा थोडे MLA आहा तेंचे सगळे भुरगे फॉरेनाक शिकता. अमेरिकाक, लंडनाक, ह्या भायल्या गांवांनी शिकता. आनी ते सोशल सारके सोशल ते जाणा कल्चर. दे नो हाव टू रिस्पेक्ट. वेल क्वॉलिफायड ते आमच्या व्हडल्या व्हडल्या सेंट्रल मिनिस्टरांचे भुरगे जे भायर शिकता पळय MLAचे व्हडले व्हडले पॉश आमचे मिलियनर आहा इंडियेचे तेंचे भुरगे भायर शिकता. आनी ते सारके ते जाणा हें कल्चर. इवन अमेरिकाक पासून they themselves celebrate Christmas along with their Catholic friends. They are not अशें अनपड न्हू ते शाणे ते. पूण हें कोत्ता सगळे कोण हे अनपड पळय आहा न्हू ते तकली नासलेले वद्दे तकलेचे मनीस. आनी ह्या फुडें कितें जातलें तें तुमी पळया. हांव तुमकां सांगूंक नको. ह्या फुडें फुडल्या वर्सा आमकां क्रिसमस करूंक गोंयांत मेवतलें वो ना तें क्वेश्चन. आतां तें जाल्यार कित्याक लागून तें. Okay friends, thank you for watching. Take care and God bless you.